बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या भडव्यांवर एक बरी कबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर बेस झाली. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Garantii Maria devace mea fiancate lunatica rataniam ceamurnaच्या वेळार आमेन. आपले सुमित साकर तुझे शब्द करून येतो. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Garantii Maria devace mea fiancate lunatica rataniam ceamurnaच्या वेळार आमेन. आणि देवाचं पूत मुनीस झालो. आणि आमच्यामध्ये जियलो. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Garantii Maria devace mea fiancate lunatica rataniam ceamurnaच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माई आम्हापासून विनंती कर. क्रिस्तच्या पुसण्या कमी पहुंचून माग्या येसुम्या तुझ्या पुतान त्याच्या कष्टा आणि कुस्तावर तुझ्या जीवनपणाचा आनंद आम्ही पाहू शकतो. तुझी कृपा आमच्या त्याच ख्रिस्तांच्या सुम्यामध्ये महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सदा सर्वदा आमेन. महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सदा सर्वदा आमेन. महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या भडव्या मुझ्या विषय दितांका निरंतर प्रकाश समाधाने ते विषय घेऊन देत आमेन. श्रेष्ठ बडव्या सा मी गेली आमच्या सुजानांका संभाळ देवसराच्या खोट्यापणाचे आणि पासांचे आड यम कांताळदी समेदेवतांका फरमा म्हणून परत मागता आणि तू ये सगळ्या वेळेला खोजेच्या कुवाला आत्मे विबाडून संसार विसरल्या सैताना अंताच्या हरा कटात देवाच्या पदवेन एमकडा लुटून घाल. आमेन. आमच्या बाप्पा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमका येव, तुझी कुशी जशी सरगार जाता तशीच या संसारान जाव. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सुवेसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. मरिये कृपेन भरले समी तुझे सवेसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Garantii Maria devace mea mea fiancate lunatica rataniam ceamurnaच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सवेसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Garantii Maria devace mea mea fiancate lunatica rataniam ceamurnaच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आणि सदा सर्वदा आमेन. एक घडी बोर आम्ही सगळे आमच्या डोळ्यात दांप्या दोन्ही हात आमच्या खाजाच्या दौऱ्या या बुधवाराच्या दिवसा आज आम्ही त्या सोम्याच्या हजरपणात आयला. आज या बुधवाराच्या दिवसा आमकांच आम्ही त्या सोम्याच्या हजरपणात भेटून देऊया. उपदेशकाचो ग्रंथ 2 अध्याय 26 वळ एक्लेसियास्टिक चॅप्टर 2 वर्स 24. खाऊन पिऊन आपल्या वावरान सुख बगजे प्रास सड बरे मनशाक दुसरे काहीच ना.
हे देवाच्या हातांतले म्हणून हांव समजलो, कित्याक ताचे विणे कोणाच्यानच खावंक वा पिवंक जायत. आज इवन आमी खावचे पियेवचे न्हेसचे आमी सेवचो उस्वास समेत त्या देवान दिल्ले देणे. आमी जर चिंतूंक शकता जाल्यार ते त्या सोम्यान आमचेर दाखयल्ली ती काकूळट आमी आज या झूमाचे मागणे जॉइन जावंक जर त्या लिंकाचेर आमी दांबला जाल्यार ते ताची काकूळट त्या सोम्यान मुजेर आनी तुजेर दाखयल्लो मोग तो, तुजेर आनी मुजेर दाखयल्लो मोग तो. कितलेशे फावटी हांव चिंता, सकाळी फुडें हांवें मगण्याक उठोवचें जाल्यार हांवें सांगचें, सोम्या तूं म्हजो कितलो मोग करताय, तूं कितलो मोग करताय. त्या देखून तुवें म्हजे लागीं उलय जय, म्हजे सांगात टायम स्पेंड करे जे म्हणून तुवें म्हाका उठयलाय. जेजू आमचो कितलो मोग करता म्हळ्यार आमी त्या समारियाच्या स्त्रियेच्या त्या काणयेंत आमी आयकोंक मेळटा, जेन्ना ती समारियाची स्त्री त्या बायच्या काट्या लागीं गेल्ली, जेजू थंयसर त्या समारियाच्या स्त्रियेक राखोव नासलो. जेजू तिका राखोव नासलो. जेजू राखोव नासलो. या स्त्रियेक हांवें आज म्हज्या मोगान बरोवंक जाय. तिचे काळीज एम्प्टी आसा, तिचे काळीज खाली जाला, थंयसर मोगाचो अभाव आसा. आज ती मोग भायल्यान सोदून आसा. आज त्या मोगाक हांवें स्पंदन करूंक जाय. आज हांवें म्हज्या मोगान तिचे काळीज भरूंक जाय. जेजून तिचो मोग केलो. देवाचे उतर म्हणटा, ताणें आमचो पयलो मोग केलो, आमी न्हय. ताणें आमचो पयलो मोग केलो. कितलो काकूळदार देव आमचो. ताणें फर्स्ट स्टेप घेतला, आमी न्हय. आमी आनीक पाटी करते जाव. जेजूक त्या समारियाची स्त्री त्या वेळार त्या जाग्यार त्या बायच्या काट्या लागीं वेता म्हणलें खळीत आसलें. त्या देखून त्या जाग्यार तो राखोव नासलो. आनी देवाचे उतर म्हणटा, म्हज्या बापाची खुशी ती जावन आसली. देवाचे उतर म्हणटा, जेजू म्हणटा, म्हजें खाण हे बापाची खुशी करचे. म्हजें खाण हे बापाची खुशी करची. बापान तिचो मोग केला. जेन्ना जेजू तिका ताच्या मोगान भरले, पवित्र आत्म्यान तिचेर कंट्रोल घेतलो. त्या पवित्र आत्म्यान भरून ती त्या गावान तिने स्वता प्रगट केले. सगळ्यांक सांगले, म्हज्या विशयांत सगळे सांगलो एकलो मनीस थंयसर आसा. तोच तो मेस्री, तोच तो ख्रिस्त म्हाका मेळ्ळा. पवित्र आत्म्याद्वारे शिवाय मनशाच्या जाणवायेन ते कळीत जावंक जायना. आज त्याच देवान आमकां ताच्या लागीं आपयला. आज त्याच देवान ताच्या हजरपणान म्हाका आनी तुका आपयला. तर मोगाचेनो, हांवें आनी तुवें या झूमाचे लिंक क्लिक करच्या पयले, या युट्यूबाचे लिंक तुवें दामच्या पयले, मोगाच्या भावा, मोगाच्या भयणी, जेजू तुका या लायनीर राखोवन आसा. क्रिस्टल, जेजू तुका या लायनीर राखोवन आसा. हर एका दिसा जेजू
तुका राखोन आसा. हर एका दिसा आमका हर एकल्याक जेजू राखोन आसा. जेजू ताची पट्टी कान पळयतलो. आज हे मुझे भुरगे या मागण्याक येते आसा. आज ए मुझे मागणे या मुझे भुरगे यो मुजो भुरगो आज या मागण्याक जॉइन जाते आसा. हांवें थंय वचूंक आसा. ताणें वेच्या पयले हांवें ताका राखोन रावक आसा. तो आमचे खातीर राखोन आसा. आज आमी ताच्या त्या तो राखोन आसा ताच्या आपोवण्याक आमी पाळो दिवया. तो राखोन आसा ताका आमी आमचे काळीज उक्ते करया. आमचे दोळे दांपून धरया. जाता जाल्यार माईक अनम्यूट करा. जाता जाल्यार आमचे माईक अनम्यूट करून परतून दोळे दांपा. सांगा त्या मिळून थोडो वेळ त्या सुम्याची स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. सुम्या तू कितलो बरो तू. जेजू तू कितलो बरो. जेजू तू आमच्या खातीर राखून रावलाय. या मागण्याच्या जमतीन तू आमकां राखून रावलाय. जेजू तू आमकां तुज्या आमच्या नावान वळखताय. जेजू आमच्या विशय सगळे तुका त्या समारेच्या स्त्रियेची आमकां हर एक खबर आसली. खबर आसा जेजू हांव कितले ताणेला तुका कळीत आसा. सम्या तू कितलो बरो जेजू. चटवटिकेचे लेख धरताय जेजू. तू कितलो बरो सम्या. जेजू म्हाका कितें गरज आसा ते सगळ्याचे तुका कळीत आसा सम्या. ते सगळे तू ऑब्जर्व करताय. कितलो तू बरो सम्या. जेजू तुका जेजू तुका वाखाणी. जेजू तुका स्तुती सम्या. या लयरसला हर एक लागते पिता. जेजू तुझ्या पवित्र रक्तन कवर कर. ते दैविक कृपेन भर. ते दैविक सत्तेन भर. हर एकला कवर कर. हर एकल्याची मन काळीज आत्म कूट कुडचे हर एक गोष्ट तुझ्या आम्हाला रक्तान कवर जाऊ दे. निथळ जाऊ दे. हे सगळे मागण्याचे साल खावर जाऊन तुझ्या आम्हाला रक्तान जे किते तुझ्या विक्रम येतात ते सगळे यास घडी तुझ्या नावान म्हणतात. तुझ्या कृसामळावर पडत जेसू. हालेलुया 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 अनुभव कर. स्तुती करा स्तुती करा स्तुती करा. कंटिन्यू स्तुती करा. गट दला स्तुती करा. हालेलुया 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 अनॉइंट कर जेसूच्या नावाने अनॉइंट कर. हालेलुया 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 तुटन पड़ दे. हर एक संगली तुटन पड़ दे. हर एक संगली तुटन पड़ दे. जेसूच्या नावाने स्पर्श जाऊ दे. जेसूच्या नावाने अनॉइंटिंग देवनी होती. जेसूच्या नावाने
देव सेवक जेजूच्या नावान जिबेक बेटाई मिळदी बॉल मिळदी जेजूच्या नावान हालेलुया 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 जेजू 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 bara hallelujah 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 thank you Jesus thank you Jesus hallelujah hallelujah here होय भलवंतरान देव देते होय मग या घडी या बघण्याचा सगळा भवान मागते अनुभव खरा कोणाक रडून जायल्या परिस्थिती असा काळी चुकून रडून येता रड जेजू मुखार तू असाय जेजू तुझ्या मुखार असा कोणाक पळयतात मग इतलं भलवंत अनॉइंट करते असा अंग शिवरिंग जाल्ल्या परिस्थिती असा थंड केल्ल्या परिस्थिती असा उलो मरा आणि या पवित्र आत्म्याक जेजून मुळे घे या पवित्र आत्म्याक घे या पवित्र आत्म्याक आज जेजू तुका बॉक्सिंग करपाला वयते असा बॉक्सिंग करपा पवित्र आत्म्याची कृपा ती शीरला बराबरा तू कितले पवित्र आत्म्याक ताणेताय तितलो पवित्र आत्मो तुका भरता Jesus. तरी हातांच्या विरुद्ध बाऱ्या येऊ तर सांगावत म्हणून 3 पटी क्लेम करत असताना विश्वास या आशीर्वादाची भंडार आज आमचे देवता आशीर्वादा सर्गीची दारा उघड जेजू ताचे आशीर्वाद आमचे पावसापर्यंत देवता विश्वास सांगता म्हणून येऊ तर 3 पटी घट्ट तलान क्लेम करूया Deuteronomy 28:3-6 आशीर्वादी जातलोय आशीर्वादी जातलोय तुझ्या कुडीचे फळ तुझ्या शेतांतले तुझ्या गर्भापासूनची वासा तुझ्या हिळाची बोकड्या आशीर्वादी तुझे पीठ मळपाचे आयदान आशीर्वादी तू भितर सरताना आशीर्वादी तू बाहेर सरताना Deuteronomy 28:3-6 आशीर्वादी जातलोय तू शहरात आशीर्वादी जातलोय तू गावात आशीर्वादी जातलोय तुझे कुडीचे फळ तुझ्या शेतांतले तुझ्या गर्भापासूनची वासा तुझ्या हिळाची बोकड्या आशीर्वादी जातले तुझे दाणे तुझे पीठ मळपाचे आयदान आशीर्वादी तू भितर सरताना आशीर्वादी तू बाहेर सरताना Deuteronomy 28:3-6 आशीर्वादी जातलोय तू शहरात आशीर्वादी जातलोय तू गावात आशीर्वादी जातलोय तुझे कुडीचे फळ तुझ्या शेतांतले तुझ्या गर्भापासूनची वासा तुझ्या हिळाची बोकड्या पिला आशीर्वादी जातले तुझे दाणे तुझे पीठ मळपाचे आयदान आशीर्वादी तू भितर सरताना आशीर्वादी तू बाहेर सरताना नमान मरिये कुरपेन भरले सुमी तुझ्या सुबॅसा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू या कणान बेटवून देऊन मागया आमच्या कुटुंबात कोण अस्कत असत सोऱ्याच्या गुलामपणा असत ड्रग्सच्या गुलामपणा असत वाईट संगतपणा संपडल्या अस्कत काय असत
निरंजन म्हणल्या भावा समर्पण देऊया. अल्कोहोलचे एडिक्शन आता सुरखा म्हणजे त्याच्यापासून सांगता कितले जण आज अल्कोहोलचे एडिक्शन असतात त्याच्यात भायर येवचे पसत, गुटखाचे एडिक्शन असतात एडिक्शन भायर येवचे पसत मागया. आमच्या कुटुंबान कोण जांग पुरो मागण्या जाई तान्ना मागण्या म्हणताना राग येता तांकां. आज पवित्र आत्मो तांकां अनॉइंट करून दे. पवित्र आत्मो तांकां ताच्या कृपेन भरून दे. सांगा त्या म्हणून उत्तर 3 फावटी क्लेम करूया. एजेकिएल 36:27 म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो, तुम्ही म्हज्या कायद्याप्रमाणे आज ना तुम्ही परीक्षा करता एजेकिएल 36:27 आत्मो तुमचे भितर घालतलो, तुमच्या कायद्याप्रमाणे सलशे करतलो, तुमच्या आज ना तुम्ही परीक्षा करतलो. एजेकिएल 36:27 जो आत्मो तुमचे भितर घालतलो, तुमच्या कायद्याप्रमाणे सलशे करतलो, तुमच्या आज ना तुम्ही परीक्षा अमान मरिया कृपेन बदले सुमित्र सुगायसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसू सगळ्या पिढ्यास्तांक समयाच्या तान समर्पण दिव्या. यालेने कितले जण पिढ्यास आसा तांकां समयाच्या तान समर्पण दिव्या. कितली भुरगीं लहानशी भुरगीं एडन म्हणल्या भुरग्याक समर्पण दिव्या. लरिंगो मलेशिया पिढ्यान कोस्टोनच्या या 2-3 महिन्याच्या भुरग्याक समयाच्या तान भेटून दिव्या. एक म्हणल्या भुरग्याक समर्पण दिव्या. त्याच्या तकलेन ब्लड क्लॉट जरा समी ताका स्पर्श करून दे. सिल्विया म्हणल्या भयणीक समर्पण दिव्या. कॅन्सर पिढ्यान कोस्टोन आसा आज विशेष राहन ज्या दोळ्यांतले दिश्ट गेल्या माग्या समीत ताका स्पर्श करून दे. जेजू तू काकुळदार, जेजू तू काकुळदार. हे भुरगे कितल्या तेंपान वळवळ नसा जेजू तुका कळीत आसा. जेजू दया कर, तुका कळीत आसा. तुका हर एक दीस कितल्या घंटे ही भुरगीं कष्ट आसा तुका कळीत आसा. जेजू तुवें लेख धरले. जेजू 12 वर्सांतावन ती रक्तस्रावाची स्त्री कोस्टोन आसा तुवें लेख धरले. जेजू 18 वर्सां जावन ती स्त्री बागोन आसली तुवें लेख धरले. जेजू 30 वर्सां जावन बेथसाइदा म्हणल्या तळ्या लागीं तो आरेगार आसलो कष्ट जालो तुका कळीत आसले. जेजू 30 वर्सां जावन तो तळ्या लागीं आसलो. जेजू तुवें लेख धरलाय. तर जेजू याने कितले जण आज पिढ्यास्त आसात तुका तांच्या कितल्या वर्सां जावन तांची पिडा कष्ट आसा तुका लेख आसा. म्हणजे जेजू तांकां हर एकल्यान स्पर्श कर. जेजू तांकां हर एकल्यान गुण कर. जेजू तुझे भोव पवित्र अमल रगत वाळोवन दी. जेजू तांची पिडाच्या जाग्याचेर कोणाची सर्जरी जाल्या जेजू सर्जरी जाल्या उपरांत तांची पिडा चड जाल्या. जेजू सोसूंक जायना. जेजू कोणाचो घाई गुण जात ना. जेजू कोण PCOD पिड्यान कष्ट आसा. जेजू कोण भुरग्याच्या देण्या पासून मागोन आसा. युट्रसान समस्या जावळा. युट्रसान सिस्टस जावळा. फायब्रॉइड्स जावळा. जेजू तुका कळीत आसा. जेजू आवयच्या गर्भांत तुवें विणलाय. या तुझ्या भुरग्यांक तुझे उत्तर सांगता. जेजू आपड. जेजू गुण कर. जेजू हर एका पिढेस्ता तुझ्या बळवंत नावाच्या पदवेन गुण जाऊ दे. जेजू गुण जाऊ दे.
सांगा त्यामुळे उत्तर 3 फुटी क्लेम करूया. साम 6:4 परतून ये सर्वेस्परा तुझो जीव निवा तुझ्या मोगाक लागून मका वाटय. साम 6:4 परतून ये सर्वेस्परा तुझो जीव निवा मोगाक लागून मका वाटय. साम 6:4 परतून ये सर्वेस्परा तुझो जीव निवा तुझ्या मोगाक लागून मका वाटय. नमान मरिये कुरफेन मरले सुमे तुझ्या सुमे असा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसू. या कणांत आमच्या भुरग्यांक सुम्याचे तान समर्पण देऊया. जेजून सांगले लाना भुरग्यांक मुजेशी येवंक सडा. लाना भुरग्यांक खरी एकल्या भुरग्यांक मुजे लागे हाडा. आज कितली आवय बापय ही ड्युटी करतात ना. लाना भुरग्यांक जेजूतान पयस करते आसात माग्या त्या भुरग्यापासून. आज कितल्या भुरग्यांक मागणे कळीत ना. आज माग्या कितल्या भुरग्यांक तांची आवय पै इगर्जे करनात. ट्युशनाक फास्ट धाडटात दोतोनेच्या क्लासीक नाका गरज ना. आज माग्या सुमितांचे काळीज परिवर्तन करू दे. आज जेजू पहिलं स्थान दिवच्या भुरग्यांक आज जेजू लागी हाडच्या. देवाचे उत्तर म्हणता मॅथ्यू 11:28 या तुम्ही कष्ट तलनो आणि वजन ववयतलनो मुझे सरशी आणि हांव तुमका विशेव दितलो. आज विशेव दितल्या त्या जेजू लागी आमच्या भुरग्यांक हाडण्या. आज माग्या आमची भुरगी आज पवित्रत्म्यान भरून देत. आमच्या भुरग्यांक जेजू आपट. आमच्या भुरग्यांचेर जेजू तुझो हात दवर. देवाचे उत्तर म्हणता त्या भुरग्यांक जेजू उकलून धरले पोटलून धरले. आज तो जेजू आमच्या भुरग्यांक पोटलून धरून दी. हर एका वाईट बेरेतान वाईट संगत पडतान वाईट अस्कत कयतान आज जेजू तांकां सुटका बोदी. जेजू ताच्या मोगान तांकां बरों दी. तांच्या शिकपाचेर तांच्या फुडाराचेर आशीर्वादान देवान येवं दी. आशीर्वादा देवान येवं दी. देवान येवं दी. आज जेजू आमच्या भुरग्यांच्या जिवितात ना जाल्यार फाल्यांच्या दिसा ती भुरगी सफर जाताना ती भुरगी कष्ट येताना तांकां खंय वचोचे कळीत आसचे ना. सुमार एक वर्सा आदी एका भयणीन फोन केल्लो. एक भुरगे 24 वर्सां डिप्रेशनाक गेल्ले. आवय बापय ताका इकडचे कोचे इम्पॉर्टन्स दाखवना. एका दिसा इस्कॉलाक आणि डान्स क्लासीक जेन्ना वट जाले आवय सरले त्या भुरग्याक त्याची बोगणा काही सांगची कोणा लागी सांगची कळीत नसताना भुरगे संसाराचे नवे जे कितें नवो संसार ताणें पळोवंकूच नातलो. महिलान जेन्ना संसाराक एक्सपोज जाले कशें हँडल करचे कळवना डिप्रेशनार गेले भुरगे. आज आमच्या भुरग्यांक जेजू दिवंक जाय. पुता जेजू पयले पुता जेजू जाय आमी सांगोंक जाय भुरग्यांक. आज माग्या आमची भुरगी पवित्रत्म्यार भरून दित. जेजूच्या मोगान भरून दित. माग्या सांगाता म्हणून हे उत्तर 3 पटी घट्ट तळ्यान क्लेम करूया. आयझाया 54:30 सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर्श कळटलो. शांतीची बरकी तांकां भोगूंक मेळटली. आयझाया 54:30 सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर्श कळटलो. शांतीची बरकी तांकां भोगूंक मेळटली. आयझाया 54:30 सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर्श कळटलो. शांतीची बरकी तांकां भोगूंक मेळटली. नमान पेन भरले सुमे तुझे सुमे असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू.
Spaghetti Maria devace आमच्या मनाच्या वेळार या अकरेच्या काळात जाता जाल्यार दिंबियर पडया दोन्ही हातांची वयर बऱ्या माग्यांक कितले जण फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसात या लाईन आसात कामाचे समस्या आसात विजाचे समस्या आसात दोन्ही हात वयर उभारून समर्पण दिव्या या घडये सगळं सांगले तुटून पडोदी कोणा एम्प्लॉयरान केस केल्या रिलीजाचे समस्ये कोणाक पैसे दिले पार्टी दित ना एजंटाक पैसे दिले एजंट चीट केला आज त्या व्यक्तीक भरपूरच्या बदलाक जेजूक अर्गांदी देवाची खुशी तुझ्या जिवितान बरी आसा पाठीस पळोवन रावू नाका लोटचे बैलेन पाटी पळयले मिठाचो खांबो जाली ती जे जाला ते थंयच सोडून मुखार ये जेजून तुका बरवशान बरलो फुडार बसयला जेरेमिया 29:11 बरवशान बरलो फुडार तुझे खातीर राखून आसा आज तो पाटी पळयची जाल्यार मिठाचो खांबो जशे लोटाची बायल जाली आज आमच्या जिवितांतले थोडे घडिता त्याच बरे जातले आज कोणे कर्ण दिता म्हणले ताणे कर्ण देऊ ना ते तू सांगूनच जाय आज सांग जेजू ताणे कर्ण देऊ ना त्यापासून तुका अर्गां सोम्या कित्याक म्हज्या जिवितांत तू करताय म्हज्या जिवितांत तू करताय सोम्या तुका अर्गां तुका महिमा तुका स्तुती तुका आराधन तुका वंदन आज म्हज्या जिवितांत तुका अर्गां जेजू तुका अर्गां जेजू तुझ्या भुरग्याक कोणे परगावाक व्हरता म्हणले आज ते धरून बसन का मनशांनी तुझ्या भुरग्यांक फुडार दिवंक जायना जेजू तुझ्या भुरग्यांक बरे फुडार दिता देवाचे उतर म्हणटा साम 121:1-2 पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंयत हांव येता म्हजो आधार सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संसार सर्ग आनी संसार रचल्या सर्वेस्परांत हांव तुजो आधार येता हे आमी केवळ वाचल्यार पावना हे जीर्ण करून घे जाय समजून घे जाय ते उतर आमचो आधार त्या सर्वेस्परांत मात्र येता मनशान दिल्ले तात्कालिक जेजून दिल्ले परमनंट जेजून दिवचे परमनंट आमी तात्कालिक वस्तूक आशेवन आसा जेजू आमकां परमनंट दिवंक आशेता तुझे जाग्याचे डॉक्युमेंट्साचे समस्ये जेजूक समर्पून दे सगळे थंयसर असले घुसपट गोंधळ जेजूक समर्पून दे ब्लेम करचे सोड तांचे पासून माग अर्गां दिवन माग तांचे पासून जेजू तुझ्या जिवितांत भरती कामां करता तुझे काजर जावन चड तेंप जावना आता तुका कळून येयला तुजो घोव पियेता तुझे काळीज तुटला जेजूक समर्पण दे आणि त्या घोवा पासून अर्गां दे जेजू
तुझ्या गोवाक बदलिता. जेजूक साद असा म्हणतो पत्यताय गी. जेजूक ये साद असा म्हणतो पत्यताय गी. जेजू म्हणता सत मानतल्याक सर्व संगती साध्य. सत मानतल्याक सर्व संगती साध्य. तुझ्या कंपनीन कितें घुटमळ जाल्या, आज कंपनीचे कोण तुझेर डाऊट करते असतात, जेजू कळीत असा. जेजूच्या हातान समर्पण दे. जेजूच्या हातान समर्पण दे. तुझी स्किन एलर्जी जेजूच्या हातान समर्पण दे. आणि कितले जण मागून असतात विंगड करता बसत. ह्या युट्यूबाचेर पिटिशनां केल्या. कितल्यानाचे मेडिकल जावंक आसा, कितल्यानाचे सर्जरी आसा, कितले जाणां कामाक इंटरव्यू दिवचे आसात, कितले जाणां सिव्हिलिटीचे इश्यूज आसात, कितले जाणां परगावाक अप्लाय केला, विजाक राखून आसात, ऑफर लेटराक राखून आसात. हर एकल्या सोम्याचे तांबे ठेवून दिव्या. या झूमाचेर कितले जाणां मागून आसात, तांकां सोम्याचे तांबे ठेवून दिव्या. कितल्या जणांची नावां हांगा बरोवन गेल्यात, तांकां सोम्याचे समर्पण दिव्या. हे सगळं दीस कोण युट्यूबचेर आमचे मागणे पळयता तांकां समर्पण दिव्या. ही सगळी मागण्या जमो सोम्याच्या तांबे ठेवून दिव्या. सांगाता मेळो दोनी हात उबार हे तर 3 फावटी गट्ट तळान क्लेम करया. जखारिया 2:9 हांस जातलो ताचे भोवती उजार सपागत उलय तात अंतजेमध्ये असले मुची महिमा. जखारिया 2:9 हांस जातलो ताचे भोवती उजार सपागत उलय तात अंतजेमध्ये असले मुची महिमा. जखारिया 2:9 हांस जातलो ताचे भोवती उजार सपागत अंतजेमध्ये असले मुची महिमा. नमान मरिये करपेन बरले समुद्र सुमेसा स्त्रिया मित्र तू सली आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. गंती मरिये देवाची महिमा कर आणि आमच्या मग्नाच्या वेळा दोन्ही आतमचे वैर भार्या तळ्यांची तंप्या प्रत्येक माग्या याने से हरी एकले सुम्या कन बक करे से याने से हरी एकले सुम्या कन बक करे से हरी एकले सो भवाट सडज आज संजय मागण्या जमत असा. संजय 27 8 झूमाचे आणि युट्यूबाचे ब्रदर फ्रान्सिस लोबो टॉक दितले, हिलिंग सर्व्हिस असतले, प्रेज अँड वर्शिप असतले, शानिया प्रेज अँड वर्शिप चलयतले. विशेष तरान तांकां सोम्याच्या तान भेटन दिवया. ते शानिया 12वे शिकते असा यंग भुरगे ते ह्या यंग प्रायर जेजू खातीर ताचे काळीज तडतडटा. ह्या यंग प्रायर ते सोम्या खातीर जिवंक कशें येता व बिकरना गट्टे मागण्यात नासून उडोवन नासून आसले ह्या ब्रदर प्रकाशाच्या रिट्रीट वेळार देवाच्या मोगान ताका भरला. माग्या पवित्रत्व असल्या आनीक चड भुरग्यांक आनीक चड पवित्रत्व बरोदी सलोन वरदी सांगा त्या म्हणून आम्ही स्तुती करूया. हालेलुया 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 समर्पण दिता तुझ्या हातान तुझ्या पवित्र भुरग्यांबरोबर आयच्या दिसा ह्या भुरग्यांक कितें सगळें गरज आसा कितें सगळें गरज आसा तुज्या कुशे प्रमाणे पावो कर तांणी हाती घेवच्या खरे कामाचेर आशीर्वाद घाल. खंयच्या कैसर वेता तांच्या मेटांनी तू तांच्या सांगात राव आनी तांकां सनन वर जेजू तुझ्या पवित्र नांवान. मरियमाचे बळवंत मदत कशा मजतीन सर सदा बघता त्या आंज बडाच्या मदत कशा मजतीन मागता. आमेन आमेन आमेन. नमान मरिये परपेन बरले समुद्र सुवेसा ते आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू
Genti Maria devace mai ama pianca terunati ratani amच्या वेळाला आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या साधी सातारी सदा सर्वता आमेन. बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन. पवित्रत्वाची नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. कोणाक God bless you, brother. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू. कोणाक टेस्टमनी दडूक आसात या पेटिशन दडूक आसात 9900332411 या नंबराक तुमचे टेस्टमनी आणि पेटिशन धाडया. कोणाक तशेंच आज सांजे 57 8:30 कुवेटचो टाइम, इंडियाचो टाइम 9:45 तावन 11 o'clock सांजेर ब्रदर फ्रांसिस लोबोचो टॉक आसतलो. प्रेज एंड वर्शिप आसतले 57 प्रेज एंड वर्शिप आसतले. आमचे ल्हानशे भुरगे 12 वर्सांचे 12वेंत शिकता ते भुरगे प्रेज एंड वर्शिप करता. बरे भयंकर ताका उत्तेजन दिया. जाल्लेतले जाणां तुम्ही जॉईन जाया आणि माक या सांजेच्या मगण्या पासत. कोण युट्यूबाचेर आसा तुमकां झूमाचे लिंक जाय जाल्यार तुम्ही त्याच नंबराक 9900332411 या नंबराक तुम्ही मेसेज धाडा. आमी तुमकां आमच्या ग्रुपांत ऍड करता. तुम्ही हर एक दिसाचे आमचे लिंक युट्यूबाचे तशेंच झूमाचे लिंक आमी त्या ग्रुपांत घालता. देव तुमकां हर एकला आशीर्वाद आनी बेस्ट सवानी कृपान बरो दे. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. God bless you, brother. Thank you. Praise the Lord.